22 सम्राट कोंकणी लोकोत्सव हो आयोजीत केल्लो आनी ताका बरो प्रतिसाद मेळिल्लो. 2 दिसांचो कार्यक्रम आशिल्लो आनी त्या खातीर ह्या वर्साय आमचो प्रयत्न सुरू जालो की ह्या वर्साय आमी करया. कित्याक खुबशे कोंकणीच्या वाठारांतले लोक म्हणून पावले तुमी लोकोत्सव केन्नाय केल्लो तसोच ह्या वर्साय जावपाक जाय. फाटल्या वर्सा आमी करूंक शकले ना पूण ह्या वर्साक आमी करपाचो निश्चय केलो आनी हितून आमकां गोवा आर्ट एंड कल्चर हेंच्या संयुक्तान आमी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा 22 आनी 23 ह्या 2 दिसां खातीर. आनी हो कार्यक्रमचो कुंकळ्ळी जो पिकअप स्टँड आसा म्युनिसिपल हॉल थंय जावपाचो आसा म्हणजे सारको बाजरान. आनी हो 2 दिसांचो कार्यक्रम आसा. पयल्या दिसाक आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम आसा ते फोक डान्स जावपाचे आसा. गोवन फोक डान्स जो लोकनाच म्हणून दवरला आमी. तितून फक्त गोंयची जी पारंपारीक जी आमची जे प्रोग्राम जाताले ते आर्ट एंड कल्चर हेच्या रिलेटेड आमचे फोक डान्स आसा. तितून दिवली डान्स जावपाचो आसा, मागीर गोफ डान्स, मागीर घोड्यांचो डान्स जावपाचो आसा, मागीर त्याच्या नंतर फुगडी डान्स आसा, कलची डान्स, वीरभद्र ते सगळे म्हणजे त्या दिसा जातले. लोकनाच ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत जातले. मागीर ल्हान भुरग्यां खातीर मोनोलॉगचो कार्यक्रम दवरला की एक पात्री ते 15 वर्सांच्या सकयल जे भुरगीं आसा तेंच्या त्या वयोगटान दवरिल्ले आसा. तितूनय आमकां भरपूर बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. होवयो हो एक कार्यक्रम जावपाचो आसा जो लग्नाक आमी गितां गातालीं पयलीं पूण आतां सगळो वेस्टर्न कल्चर येवपाक लागला. पूण पयलींची जी संस्कृती आसा ती संस्कृती आमच्या हातींतल्यान वचची न्ही त्या खातीर हो एक प्रयत्न आसा की होवयो जो लग्नाच्या टायमार जे गितां गाता ती गितां गावपाचो कार्यक्रम थंय 15 जाणांचो असो ग्रूप जो आसा थंय प्रेजेंटेशन जातलें. तितूनय आमकां खुबशी एंट्री आयिल्ली आसा. मागीर नाच रे नाच हो फ्युजन म्हणजे कोंकणी फ्युजन थोडी गितां हे करून तेंचो समीकरण घेवन त्या पदांचेर डान्स करप इज टोटली रिलेटेड टू लोकोत्सव म्हणजे कला आनी संस्कृती. म्हणजे हितून वेस्टर्न हे ते कांयच कल्चर दुसरो आमी घेवंक शकना. जशें आमचे अफसर सर एडवायझर आमचो तेंच्यांनी तुमकां ऑलरेडी आमचे जे सम्राट महोत्सव आसा तेंचे रिगार्डींग तुमकां सगळी इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा. सो आमचो जो सम्राट महोत्सव 22-23 तारखेर हो जो सम्राट क्लब कुंकोलीम पिकअप स्टँडार जावपाचो आसा. आनी तेचे रिगार्डींग आमचे जे फंक्शन प्रोग्राम्स आसा लोकनाच, एक पात्री, कॅनवस पेंटींग, नाचे नाच हे जे प्रोग्राम्स आसा ते ऑलरेडी तुमकां सगळे डिटेल्स पावल्ले आसा. आनी म्हणजे कसले हेजे दवरले कडेन आसा तुमकां लोकोत्सव प्रोग्राम्स जे आसा ते इट इज ऑल रिगार्डेड टू आमचे जे कल्चर आसा जे आतां एज पर आतां जनरेशन आमी आमचे जे पयलींचे कल्चर आसा ते आमी सगळे विसरलेले आसा एज पर न्यू जनरेशन. सो ते आमी कुंकोलीम सम्राट क्लबाच्या वतीन आमी ते परत स्टार्ट करता आनी भुरग्यांक, ल्हान भुरग्यांक, व्हडल्यांक संदी दिता की तुमी तुमचे जे टॅलंट आसा, तुमची जी कला आसा ती हांगा महोत्सवाक येवन तुमी ती आमची स्टेजीचेर सादर करची. वा कितले दिसांचो प्रोग्राम हो आमचो 2 दिसांचो आसा 22-23 तारखेर. टायमींग इवनिंग 6 to 10 o'clock पर्यंत आसतलो रातचो. फर्स्ट डे आमचे प्रोग्राम्स आसा, सेकंड डे प्रोग्राम्स प्लस आमचे तियात्र आसतले. सगळे जे प्रोग्राम्स आसा ऑफ स्टेज आसा, ऑन स्टेज आसा ते सगळे आमचे कल्चर जे आसा तेजेच बाबतीन आसा, तेजेच हे आसा. यात्रा जो आसा भुरगे आतां वेगळ्या हितून वयता म्हणजे वेस्टर्न कल्चरान वता आनी जी कला संस्कृती जी गोंयची जी आसा कला संस्कृती ती विसरपाक लागल्या. आनी ते विसरचे न्ही म्हणून हे संपूर्ण ह्या वर्सा तुमी पळयतले आसतले गोवा राज्यान सुद्दां कितले कडेन लोकोत्सव केलो आनी वास्को सांगात, पणजे सांगात आनी खुबशे जे संस्था आसा कल्चर संस्था आसा, क्लब जे आसा ते लोकोत्सव आतां घडोवन हाडटा. आनी हो 2022 आमचो सक्सेस जाल्लो आनी त्या खातीर हो 25 आमी परत निर्णय घेतिल्लो आसा. मेन उद्देश हेच की सगळे ल्हान ल्हान भुरगे जे आसा आजचे न्यू जनरेशन तेंच्यांनी हो जो कल्चर आसा तो विसरचो न्ही आनी तो ओल्ड कल्चर आसा न्ही तो तेंच्यांनी घेवन मुखार वचपाक जाय. तो आमचो प्रयत्न आसा की भुरग्यांनी आतां
आमी भजनाचो कार्यक्रम जाता, अभंगाचो कार्यक्रम जाता, हे सगळे आतां कमी लोक जावपाक लागल्या. आनी जर एक ऑर्केस्ट्रा हे वेस्टर्न कल्चर आसा जाल्यार लोकांची गर्दी जाता. त्या खातीर संगीताचो जे आमचे कल्चर आसा, कला आनी संस्कृतीचे कार्यक्रम आसा, तितून लोकांनी स्वता जावन इंट्रस्ट घेवन येवपाक जाय. कित्याक हे आमचे कल्चर आमकां विसरपाक जायना. आमची गोंयची जर कला आनी संस्कृती जे जाणटेल्यांनी जे इतके त्रास करून जे कला दवरिल्ली आसा, ती कला आमी फुडें व्हरपाचो आमी सम्राट क्लब आमी प्रयत्न करता. आनी हो आमचो सक्सेस जातलो आनी खुबशे आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. गोंयच्यान, पेडणेच्यान, पणजीच्यान सुद्दां आमच्या कलाकारांनी आपले नांवां नोंद केल्ली आसा. काही स्कुलाच्या भुरग्यांनी स्कुलाचे तेंच्यांनी पार्टिसिपेशन आपलें दाखयल्लें आसा, कितें आमी पार्टिसिपेट जाता.